गनशॉट इन पेरनेम अशें आमकां आयज हेडलायन आयकचें पडलें। हे केन्ना चिंतूंकच नासलेलें की अशें आमी आयकतले म्हणून। असो हो काळ बीजेपीन सरकारान आयज आमच्या गोंयकारांचेर हाडलेलो आसा। पेडणे हे आमचे इतके सुंदर गांव आनी त्या गांवांत अशा तरेचे गनशॉट जर जावंक लागले जाल्यार हे सरकाराची कितें गरज। बीजेपीचे गुंडाराज हे आमी सदांच हेजेर आमी आम आदमी पार्टी गोवान आवाज उठयल्लो आसा। आनी ह्या जे गुंडाराज आहा हे जे क्रिमिनल्स आहा तांकां आयज पुलिसांचो कसलोच भंय ना। तो कित्या खातीर? ओन्ली बिकॉज ऑफ करप्शन। हे जे बीजेपीचे करप्शन जे वाडलेले आसा, हो जो आमचो आयज होम मिनिस्टर आसा, जो सीएम आसा, तो कांयच गरजेचो ना आनी तो सारको फेल जाल्लो आसा। लॉ एंड ऑर्डर जी आसा गोंयांत ती सारकी कॉलॅप्स जाल्ली आसा। आनी हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, हो आमचो सीएम जो आहा तो आयज म्हाजें घर म्हूण तो करपाक बिजी आसा। हेनी लोकांक सांगपाचें गरजेचें आहा की गोवा इज अ सेफ हेवन फॉर क्रिमिनल्स, अशें हेनी सांगपाक जाय लोकांक। अशें हें जाल्लें आसा। आयज हांव पेडणेकारांक सांगूंक सोदतां, आमी आयज सगळे जागे जावपाक जाय। आयज पळय पेडण्यांची हे जे बीजेपी सरकार आहा ते फक्त पेडण्याच्या जाग्या फाटल्यान लागलेले आसा। तुमकां एक छोटीशी गजाल सांगता हांव। पेडण्यान धारगळी एरियान 3,20,000 स्क्वेअर मिटर ही जागो कॅजिनोक दिल्ली आसा। हे जर कॅजिनो फक्त तांकां जागो दिल्या आनी तेंचे सगळे आतां परमिशन्स रेडी आहा, ते जर कॅजिनोवाले जर धारगळी येयले जाल्यार जी क्रायम रेट जी पेडण्यान वाडटली तेका कशें आमी वाचयतले। ह्या सरकाराक फक्त कशेंय बी 2027 इलेक्शन जिखपाक जाय। कित्याक? तेंच्यांनी जी लँड कन्वर्ट केल्ली आसा, हे लँड माफियाज जे आसा, जे तांकां मेळोन जी लँड कन्वर्ट जी पेडण्यान केल्ली आसा, इतके लाखांनी कोट्यांनी करोड जी लँड कन्वर्ट केल्ली आहा, तांकां एक सेफ सरकार घडोवन तांकां ते दिवपाची तेंचे मदत करपाची आहा हे सरकाराक। म्हणून ते म्हाजें घर तेजें नासता, तांकां एट एनी कॉस्ट दे वॉन्ट टू वीन इलेक्शन 27। हे पेडणेकारांनी जागे जावपाक जाय। कित्याक? हे सगळे आमच्या भुरग्यांक सोदचें पडटले। आनी हांव स्पेशल आव्हान करता, हे पेडण्याचे ज्यो कार्यकर्ता आसा, जे बीजेपीचे कार्यकर्ता जावं, जे कोणाचे काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं, हे जर पेडण्या वाचयतली जाल्यार फक्त इंडिविज्युअलान जावचें ना। इंडिविज्युअल MLA बीजेपीचे MLAन हे जावचें ना, तांकां ते काम करूंक दिना। जो मिशन फॉर पेडणेम आनी मिशन फॉर लोकल तो सुद्दां आयज निवडून येयला, तो सुद्दां बीजेपीन नाल्यार उडी मारून थंय कांयच जावपाक ना। फक्त आनी फक्त हे जे गुंडाराज, बीजेपीचे गुंडाराज जे बंद करतलो ते एकूच पार्टी, नॉट अ इंडिविज्युअल, आनी ती पार्टी जाणा आम आदमी पार्टी। आयज पळया, हे बीजेपी गुंडारान रामा काणकोणकराचो जो एपिसोड घडलो, जेन्ना तो हॉस्पिटलांतून भायर येयलो, तेणी डायरेक्ट सीएमाचें नांव घेतलां, सीएम आनी रोहन खंवटेचें नांव घेतलां, पूण तेजेर आज पर्यंत कांयच जालें ना। हेज्या वरसून लोकांक कळपाक गरजेचो आसा की हो जो बीजेपी सरकार आहा कितको खतरनाक आसा। आनी तेंचे जे आयज जे कार्यावळ चल्ल्या 2020 इलेक्शन जिखपाची, ते कितके खतरनाक गोंयकारांक आसा ते लोकांनी चिंतपाचें। आनी जाता इतके बेगीन आमकां आम आदमी पार्टीक तेजेर सपोर्ट करचो, कित्याक आम आदमी पार्टी एकूच पार्टी आसा जी ह्या प्रॉब्लमांक गोंयकारांक सेव करूं शकता। थँक्यू।